Concern raised by general public who have electric vehicles but do not have access to charging stations in Goa, and also failure on the part of GEDA to provide subsidies to, as government has failed in providing financial support towards the EV scheme. Speaker sir, 3428 to आनी फोर व्हिलर्स गोंयांत आहात which are electric. हांकां चार्ज करपाक फकत तीन जागे आहात. एक ओपोजीट पासपोर्ट ऑफिस पाटो, एक सेक्रेटेरिएट बिल्डींग पोरवोरी आनी एक बीडीओ ऑफिस म्हापसा. स्पीकर सर, एक इंटरनॅशनल एनर्जी असोसिएशन म्हणून आहा, ते म्हणटात 10 इलेक्ट्रीक व्हेकलांक एक चार्जींग पॉयंट आसपाक जाय अशें तांचें प्लॅनिंग आहा. गोंयची आमची electric mobility promotion policy 2021 म्हणटा की 30% of annual vehicles registered will be electric by 2025. हाजो अर्थ 15,000 व्हेकलां गोंयांत 2025 इलेक्ट्रीक व्हेकलां आसतलीं. आतां हांव हाजेर जर आमी रेशो काडूंक गेले जाल्यार 1,500 चार्जींग स्टेशन जाय पडली. 1,500 सोडूच, 150 आमचो डिस्टर्बन्स मिनिस्टर करूंक शकतलो काय कितें हो एक प्रश्न आहा. सेकंड स्पीकर सर, गेडा म्हणटा पावर, सॉरी सॉरी, हांव तुकाच तकलेन धरता. स्पीकर सर, काब्राल कसोच तकलेंतलो वचना, सॉरी. स्पीकर सर, आतां जे आमकां इलेक्ट्रीक व्हेकलांक जी सबसिडी रिलीज करता ताका म्हाका उत्तर दिल्लें आहा गेडा कडेन पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर, बाब सुदीन ढवळीकार म्हणपी की आपूण वचून कितलेच पयशे हाडपी म्हणून, अशें उत्तर कशें दिवंक जाता? मातशें उत्तर दी. सबसिडी क्लियर केली, कोड ऑफ कंडक्ट लागलो जाल्यार तांकां पयशे घातले, 15 ऑगस्टा नंतर पावतले. जे 2021-22 मार्च जी सबसिडी बाकीची उरल्या व्हेकल्स ती 31 जुलय पर्यंत मेळटली. त्यानंतर डिसिजन जावना मुखार सबसिडी दिवची की ना, ह्यो दोन गोष्टी. आनी ताणें जी चार्जींग स्टेशन आसा ना, ना. ऑलरेडी स्पीकर सर, तुजें उत्तर आहा गेडा हेज नो फंड्स म्हणून उत्तर दिल्लें आहा ना. 31 जुलय म्हणतो आमचे म्हजो म्हज्या फ्रेंडान घेतल्या. कालचें उत्तर, काल सांजची फायल क्लियर केल्या. उत्तरां सारकी दिया. Sir. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.